बसला आतां शटल बसीचेर शटल बस येयली. गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग. कशें सगळीं आहाय बरीं? जेयली हायली पिली न्हिदोली उठली कितें कुठे अजून देखून उठोन न्हिदोन आहले उठाय प्लीज. आमी फाल्यां रोमा पावले. रोमा सिवित्या वयता साताय लायक कॉफी म्हाका बरो मरे वेदर. हय बोट ह्या थंय एन सी एल आली. एन सी एल खंयची रे ती? नांव कितें आरे? मॅक्स पिटो मॅक्स आं ब्रेकअवे आहा हेचे. ब्रेकअवे नांव बरयलो आहा चोयला. ब्रेकअवे म्हूण बरी व्हडली आहा मरे ती न्हू. हय ते सायडल्यान आनी बोटी आहा. हे एम एस सी के आहा ते सायडल्यान. एम एस सी आहा ही सद्या आतां एन सी एल आली. आमगे जालो ना ब्रेकफास्ट स्टार्ट जालो ना सद्या आतां आठांक कितें काय ब्रेकफास्ट स्टार्ट हिंगा इस्टान. पूण आमगे ओपन जाला, आमगे रेस्टोरंट ओपन जाला. सो हें टेरस, टेरस म्हणजे टेरसीचेर बसून येता. कोण येयलो ना आजून देखून कित्याक ओपन जालें ना न्हू रेस्टोरंट. सो कदेल देखून हें मांडलोली आहा आजून काडली नाय. येतली टर्न मारता बोट घेता मातशें टर्न घेता टर्न घेता. गायस भायर येयलो आहा सद्या हिंगा मरे तें रोमा. सो सकाळ दाखयलो न्हू तुका बोट लागत ती. आतां सद्या आतां सिटी वयता. रोमा वचना पूण हिंगा आयल्या सिटी आहा तेंगेली थिंगा वयता. सो शटल बस आहा बोटी वयले भायर सरला हांव सद्या. चोया आतां शटल बसी रावता वयता थिंगा टर्मिनलाक वयता थिंगा. हां सो लागोले आमगेली पोटाचे आयडा स्टेला. येयली ना शटल बस येयली ना अजून देखून रावत थिंगा आहाय शटल बसी. येयली शटल बस येयली आतां सद्या. तांबडी आहा ती सारकी सिटी वयता तुगेली म्हणजे रोमा न्हू आयल्या सिटी सिवित्या वेग्या सिटी. बसलो आतां शटल बसीचेर. आतां आमी वयताय सिटी वयताय. सो ही फ्री तुका पोर्टाची सावन सिटी वचपाक फ्री शटल बस. सो हाडल्या क्रू बी बसोन आहा सगलो क्रू गेस्टां बी फ्री. ओके सिटी वचपाक. सो आतां पावला सिटी देंवलो बसी वयलो आनी तेमगेली धाकलीशी सिटी आहा पूण आजून देखून मेन सिटी पावलो ना. मागीर दाखयता तुमकां मेन सिटी पावलो म्हणटकीर. हें सद्या आतां देंवोन धाकलोसो एक व्हिडियो काडा. सो धाकलोसो देंवोन आतां व्हिडियो काडा. आतां वयता चलोन वयता सिटीन चलोन वयता. चोयता खंय देखून पावस तो आतां पावस चडलो सकाळी बरो पावस चडलो. सो केपां आहाय केपां बॅग्स आनी मरे दाखले अशे शॉप्स आहाय ते. गरमी ना सकाळ पावस चडलो न्हू बरी थंडाय आहा आनी चड गरमूय जायना. आटले आहाय रेस्टोरंट बी आहाय बारीक बारीक. मेन मुद्दो म्हणटा हांव येयलो तो हिंगा आतां हेडफोन्स. हेडफोन्स जाय म्हाका. हेडफोन्स कोणें म्हाका ते शॉपान हाडूंक लायले. भायर येत जाल्यार मातशें हाड खंय. सो ताका टायम ना मागीर. पूण आतां ते म्हाका ओरिजिनल हेडफोन्स चोवपा जाय जे बी एलाचे. चोया खंय देखून मेळटाय ते आतां. फादर वयता म्हज्या हाडल्या चो गेलो तो फादर. ही थिंग एक इगोर्ज आहा दाखयता तुमकां. इगोर्ज आहा एक. ऑलमोस्ट पावला चड व्हडलेश ना शॉपिंग चड व्हडलेश शॉपिंग ना. Where you from? I'm from India. Ah. Mothers. Namaste. So थिंग एकलो कोण मेळ्ळो म्हाका मुच काय म्हणजे म्हळ्यार इंडियाचो. चोयता थिंगा एक व्यू दिसती पडटा जाल्यार बरोबर आमगे बोटीचो. गेस्ट चोयताली अशी थंय सायडीन वयता आतां. बरें आहा थंड गरमी बी कांय ना सारकी बरें थंड. ही दिसती पडटा आमगेली आयडा स्टेला. स्टेला मागीर एम एस सी मागीर तेजे मुखार खंयची आहा रे ती हें आहा एन सी एल आहा. सो व्यू बरो आहा वयर येयलो आहा मातशें वयर येयलो आहा दिसती पडटा तुमकां. सो कितें आहा तें चोया आवय मागीर लोक व्हिडिओ काडटा बरें थिंगा. हो व्यू वयरसून थिंग तेंकलोलो मातशें हिंग ओलें जालें मरे सारकें मुतील दिसता. पावस पडो न्हू तेंगे ती ओणत मातशें हें आहलो आसतली ओली आहलो आसतली. चोय ती चर्चिको पावले आमी सद्या. सांगलो ती एक चर्च आहा म्हणून हिंगा सेंट फ्रांसीस सान फ्रांसीस तेगे चर्च ती. आनी हो तो पोप साहेब आहा चोय हिंगा आमगेलो जॉन पॉल टू. आनी हा हें मेळ्ळें म्हाका इयरफोन्स हेडफोन्स मेळ्ळे हेडफोन्स. It's close बंद आहा सद्या बंद आहा. सो हेडफोन्स मेळ्ळे म्हाका हेचे दाखयता तुमकां. ते भितर आहा सद्या दाखयता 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 उगडटा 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 हेचे हे घेवपा जाय आसलो म्हाका. हें मेळ्ळें सद्या आतां. हें आहा मरे थिंगा जायंट व्हील आहा. हेंच ते सायडीन म्हाका दिसता ब्रिज हें आहा बीच आहा दिसता म्हाका ते सायडीन. थोडी आहा कोण चड चड कोण न्हय जायंट व्हिलाचे म्हारग बी आसतलें. बरो व्यू आहा मरे हिंगा. बरो आहा व्यू सारको. वाव हेच दिसती पडटाय बोटी आमगेले चेले हे गेपांतले आमगे बोट दिसती पडटाय ती. सो आतां हे सायडीन क्रॉस जाता आतां. थिंग वयर वचों मेळटा सद्या वयर वचों मेळटा थिंग चोवपाक मेळटा जायतो व्यू आहा. सो आतां हिंग वयर चडटा व्यू मेळटा बरो व्यू मेळटा वयरसून. चलोन गेल्या बसत म्हाका बोटीचेर. वाव बरो आहा व्यू सारको. आं बीच आहा ही पावताय मरे चलोन गेले न्हू बोटी कडेन मातशें एक 15 मिनट लागतले चलोन वचोन. आनी ती न्यू काजार जालें आसतलें कळना तुमकां. सो व्हिडियो काडटाय शुटींग काडटाय न्यू काजार जालें तें. सो जायंट व्हील आसा सद्या कोण न्हय थिंगा जायंट व्हिलाचे. आतां 3 4 जाण कितें काय दिसती पडटा अशें. सो सो पावताय आमगेले बोटीचे चलोन गेल्या वर्सात म्हाका. हिंग सकलचें हें हें रेस्टोरंटाय आहाय. सो इस्कुला भुरगीं वो कॉलेजी भुरगीं कितें काय आहाय जेवपाक बी येयलें आसतलें. चल मागीर हिंगासो हो ब्लॉग कवर करता. आनी 3 दीस जाले ओले घरा येवपाचे आनी मेळ्या मागीर घरा. सो खबर आयकिल्या गूड न्यूज येयला कित्याक आयडा माराची सो एकलो शेफ येता म्हूण म्हाका रिप्लेस करपाक. ओके चल मागीर येयल म्हणटरी 3 दिसान मागीर हांव घरा पावतलो. ओके गॉड ब्लेस you. तुमकां मोग आसूं मोगान रावया मोगान पळया. तुमचो मोगाचो मारियो. देव बरो कर म्हूण तुमकां सगळ्यांक मोग आसूं आनी आमी सगळीं एकवटान रावया.